आनी आतां हांव तुमकां म्हज्या दुसऱ्या कांतार दाखयतां, जें कांतार हांवें बरयलां म्हजे आवयचेर, जी कुवेट शारांत काम कोत्ताली आनी तिका 5 वर्सां पासून हांवें पळोवंक ना. मांय तुका गोंया आपयता आनी ती गोंया येवंक जाय म्हणून हांवें तें बरयलेलें. कांतारचें नांव मारिया म्हजे मांय, जें गायता एडविन पिंटो म्हजो भाव, आनी बॅटी नजारेत, आनीक ह्या कांतारान एक्टींग करपी एलिस्टन. हॅलो हॅलो माय. बाबा कसो आसा? हांव आसा बरो माय. बाबा तुजी बोट खंय लागल्या? रिसाक आसा माय. बाबा तुका पळोवंक आशेता. हांवय तुका पळोवंक आशेता माय. मारिया मोजे माय, ओ मोगाचे माय, मागा जोलों दिदेले म्हाका दुदान शिपतेली माय. तूच म्हजे काडीस मोग आसा तुजे ताय. मारिया म्हजे माय, ओ मोगाचे माय, म्हाका जोलोम दिदेले म्हाका दुदान शिपतेली माय.
pace mai, ma gazolom di dele, ma cadu dan sipteli mai. Ja ja ti vitar voroela e che na zucora mai tu maga esa son ug meona tu zo taro fona cirai con mai au di sada mai tu casirli I'm going to boy down.